असं काल जी झगडी जाल्या न्हू कलंगूट बिचाचेर हेचेर मातशें ब्रीफ करा की कितल्या एक्युजांक अरेस्ट केले कितें. काल दनपारचे आमकां कॉल येयल्ले फ्रॉम टुरिस्ट पुलीस युनिट कलंगूट की बिचार झगडी जाता म्हणून आनी अकॉर्डिंगली तेंचे स्टाफ थंय गेल्ले आसा स्पॉटाचेर. तेंच्यांनी ते स्टाफांनी तांकां झगडी तेंची जाता तेन्ना ते पावले थंय. मागीर तांकां तेंच्यांनी रेस्क्यू करून थंयसून तेंच्यांनी तांकां मेडिकलाक धाडले कोण इंजर्ड आसलेले तांकां. आनी मागीर आमी हें केलें की इन्क्वायरी केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की ते प्लॅन्ड गोवा शेकाचे स्टाफ आनी ट्युरिस्टां मदीं झगडी जाल्ली. ते मागीर ट्युरिस्टांक मेडिकल बी जाल्या उपरांत तेंची डिटेल कंप्लेंट घेतली. डिटेल कंप्लेंटीचे आमी ऑफेन्सूय रजिस्टर केला आनी ह्या ऑफेन्सान आमी 2 जाणांक अरेस्ट केल्ल्या, 2 स्टाफ अरेस्ट केल्ल्या. तेंचे मेडिकल एक्झामिनेशन बी केलां आनी तांकां कोर्टान प्रोड्यूस करून तेंचे 5 days पुलीस कस्टडी रिमांड घेतलेले. आतां इन्वेस्टिगेशन इज इन प्रोग्रेस आनी हितून आमी जशें जशें आमकां इन्फॉर्मेशन येता त्या प्रमाणे आमी हितून आनीक एक्स्ट्रा लोक आनी कोण इनवॉल्व आहा तांकां आमी रिकॉर्डार हाडून आमी तांकां अरेस्ट करतले. सो जशें इन्फॉर्मेशन मेळटालें की मारपी 15 ते 20 शेकाचो स्टाफ आसलो. सो आनी कितले अरेस्ट जावपाच्या मार्गाचेर आसा. आमी व्हेरीफाय करतले. आमचे कडेन व्हिडिओ ते हे आहा, व्हिडिओ रिकॉर्डिंग्स आहा, ते पळोवन आमी व्हेरीफाय करून आमी कोण कोण हितून इनवॉल्व आहा तांकां आमी अरेस्ट करतले. आनी जे वेपनान मारला ते सगळे रिकवर वेपन सगळे रिकवर केल्ले आहा. अटॅचमेंट पंचनामा बी जालो सगळो. एक्झॅक्ट इन्फॉर्मेशन कितें मेळ्ळो म्हणजे झगडी कित्या खातीर जाली, खंयसून सुरवात जाली ह्या झगडीची. इन्फॉर्मेशन तेंचे ट्युरिस्ट कितें म्हणटा की ते 6 जाण येयल्ले गोंयांत येवन ते हांगा बागान रावताले खंय. मागीर ते कलंगूट न्हांवपाक गेले. तितूंतलो एकटो तेंचो वयर पावतलो आनी 5 जाण न्हांवपाक गेले. न्हावन येयले आनी ते सन बेडीकडे कितें तरी तेंचे म्हणटा ते स्टाफाचे शेकाच्या स्टाफा वांगडा कितें तरी पयलीं वर्बल आर्ग्युमेंट जाले कसले रेटी खातीर. फिशाचो रेट चड आहा अशें कितें तरी तेंचे जालें. मागीर वर्बल आर्ग्युमेंट टर्न इनटू पुशिंग इच अदर. ते धुकल्ले एकामेकाक धुकलना फुडें ते मॅटर वाडले. मागीर ते अचानक ते येयले म्हणटा फाटल्या शेकांतले 2-3 स्टाफ आनीक येयले आनी स्टाफ मारपाक स्टार्ट केले. कितले ट्युरिस्ट इंजर्ड जाले हितून. एकूच ट्युरिस्ट इंजर्ड जाला. बाकीचे आहा तांकां व्हडले कांय इंजरीज ना. तेंचे मेडिकल एक्झामिनेशन जाल्लें आहा. आतां कंडिशन कशें आहा तेजें. कंडिशन तो डिस्चार्ज जालो. हे सगळे रावपी बेंगलोरचे बेंगलोरचे. सध्या 2 जाण अरेस्ट जाल्ले आहेत. 2 एक्यूज अरेस्ट केल्ले. PI लक्षी आमोणकर हांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो तर तेंच्यांनी आमकां सांगलें की दोनूय एक्युजांक 5 दिसाचो रिमांड सध्या कोर्टान मारलेलो आसा आनी आमची तपास सध्या हेचेर चालू आसा आनी मोर टू बी अरेस्टेड अशें तेंच्यांनी सद्याक आमकां सांगलेलें आसा आनी हेचो तपास सध्या कलंगूट पुलीस करीत आसात अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां लक्षी आमोणकर जे कलंगूटचे PI आसा तेंच्या कडल्यान सद्याक मेवलेली आसा. सो जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां कलंगूट बिचाचेर जी झगडी जाल्या आनी ह्या हेतून एक ट्युरिस्ट जो इंजर्ड जाल्लो आसा तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे कलंगूटच्यान.